महा बातमीपत्रात आपलं पुन्हा एकदा स्वागत. माशे काणकोण महामार्गावरील डिवायडर हटवल्यानं या ठिकाणी वारंवार अपघात घडत असल्याचं वृत्त इन गोवा वारंवार देत आहे. डिवायडर हटवल्यापासून आता या ठिकाणी 15वा जीवघेणा अपघात घडला. गाडये पळय कशे नो इंटिल्ल्यान डिवायडर घालनाशिल्ल्या कारणान हायवेचे डायरेक्ट लेन चेंज कशें करता तुमी पळोवपाक शकता. एक्चुली हांगा डिवायडर आशिल्लो पूण PWDच्या ऑथॉरिटीक धरून हो डिवायडर कॅन्सल केलो आनी वारंवार हांगा एक्सिडंट जाता. आदी पळय गाडी कशी परतून गेली. खरें म्हणटा जाल्यार हांगा गाडी टर्न मारपाक जायना पूण सगळे टर्न मारून एक्सिडंट मात चालूच आसा. कितें जालें? आवाज मातसो व्हड कर आयकना. तुमी खंय वताली? मडगांवच्यान कारवार. आनी तो कितें जालो? मदीं आयलो? रायटार टर्न मारलो ताणें. तुमकां कितें जालां बी? वन नॉट एट बी रॉंग सायडीच्यान काडटा पळयात. डिवायडर सगळे हांगा प्रॉब्लम जाल्लो आसा. एक्सिडेंट जावपाची मालिका मात चालूच. नांव कितें तुमगेलें? म्हाजें नांव वासू राठोड. खंयच्यान येताले? आमी म्हापसाच्यान. आनी वताले खंय? मंजुनाथ धर्मस्था. जालें कितें? तो त्या लेनी जाल्लो. तो एक ट्युरिस्ट बायक वयताले, तेजे सायडीक आसलो तो. तेणें डायरेक्ट आमी गाडयेचो हॉर्न ब्लो करताले तरी पूण तेणें आयकूंक ना, हॅल्मेट घातलेले. डायरेक्ट स्विच जावन आवटेन येयलो आनी बँक जालो. टर्न मारपाक आयलो? लेफ्ट सायडीच्यान रायट सायडी. लेफ्ट टू रायट घेतले डायरेक्ट स्विच केले आनी विदाउट इंडिकेटर. काय इंडिकेटर लावंक ना, काय ना, डायरेक्ट स्विच जालो. आतां कितें जालां? काय ना, तो नॉर्मल. कोळसर गालजीबाग म्हणटा ती आयज 15वो एक्सिडेंट जाला. फाल्यां 15 ऑगस्ट पूण ताचे पयलीं हांगा 14 ऑगस्टाकूच 15 एक्सिडेंट जाले. आनी 15 एक्सिडेंटान अजून म्हणल्यार 2 जाण मेल्यात आनी बाकीचे मेजर जखमी जाले आसात. हें जावपाचें कारण म्हळ्यार कितें? हो जो हायवे आसा त्या हायवे मदीं फूल डिवायडर आशिल्लो पूण PWDचे हायर ऑथॉरिटी आसा ताका कोण तरी हातांत धरून हें ओपन दवरल्ल्या कारणान हांगा वारंवार एक्सिडेंट जातात. पूण हाची जबाबदारी खरी म्हळ्यार PWDची, कारण हांगा जे लोक मारतात किंवां हातपांय मोडटात त्या खरें म्हळ्यार PWD लुकसाण दिवपाक जाय. कारण PWDच्या प्लॅनाचेर हें बंद आशिल्लें पूण कांय इंजिनियराक हातांत धरून हें ओपन केल्ल्या कारणान अजून म्हळ्यार 15 एक्सिडेंट. आयज कितें जालां? आयज इस्ट एक्टिवा स्कूटर घेवन जी ए 09M5527 हो आपल्या सायडीच्यान येतालो. तशीच मडगांवच्यान कर्नाटकाक वचपाक GA03Z3525 ही गाडी येताली, हायवेचेर आशिल्ली आनी हाणें अकस्मात रायट टर्न मारिल्ल्यान, खरें म्हळ्यार हांगा टर्न मारपाचें ना पूण PWDन ओपन धरिल्ल्यान सगळे लोक आयचे सोदतात आनी जुप्पन ताणें रायट टर्न मारल्यान तेन्ना ताका हळशिकाय मारली आनी पळय ही स्कूटर हांगेन पडिल्ली आसा आनी ताज्या पांयांक मेजर मार लागिल्लो आसा. पूण तितलें सिरियस ना. तरी आसतना ह्यो एक्सिडंटाचो सिलसिला जारी आसा आनीक PWD लोकांचो डिमांड केल्लो PWD की हे जात तितले बेगीन बंद करात पूण PWD जावं गोवोरमेंट हाचेर लक्ष घालना आनी वारंवार एक्सिडंट जाले आसात. आतां लोकांची मागणी आसा की जे लोक हांगा मरतात किंवां ज्या लोकांक एक्सिडंट आनी हातपांय म्हणटात तांकां लुकसाण जी आहा ती PWDन दिवची, कारण PWDक लागून हे वारंवार एक्सिडंट घडटात आनी लोक बंद
गवर्नमेंटाक अहवाल दिला किंवा काणकोण पुलिसे कडेन अहवाल मागिल्लो, पण काणकोण पुलिसेन अजून म्हळ्यार कितें अहवाल दिला वो कोणाक खबर ना. आनी ताका लागून ही जी नो इंट्रेस्ट एंट्री चालू आशिल्ल्यान हांगाच लोक टर्न मारतात आनी वारंवार एक्सिडेंट जातात. ताका लागून गांवच्या लोकांची मागणी आसा की जात तितले बेगीन हे डिवायडर घालून बंद करचे आनी लोकांक राहत दिवची. इन गोव्या खातीर दुश्यांत प्रभुगांवकर, काणकोण.